I, Shri Shirish Kumar Tari, presiding officer, hereby declare that Shri Sanjay Ankush Pednekar hereby declare the sarpanch of village panchayat Sukur by 6 votes into 0. Thank you. Counting आमचे फक्त सिक्सूच जाल्ले आहा. ओपोजिशनान 5 उठून गेले ते. फॉर्म भरलेले, फॉर्म भरलेले अनिल वसंत पेडणेकर, पूण तेजी वोटींग आनी कांय जावना. फक्त 6 जाणांनी वोटींग केलें. हांव देवाक देव बरें करूं म्हणटा, नमन करता. तशेंच म्हाज्या आई बाबा आनी म्हाजी फॅमिली, तेंच्या खातीर आयज हांव तेंच्या हितून आयज हांव आशिर्वादान म्हणटा पळय तसो आयज सरपंच जाल्लो आहा. तेंकां चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगासर म्हाज्या बरोबर म्हाजे बरोबर मित्र पंच मेंबर माया केणी, मित्र राजन पार्सेकर, रेश्मा मोरजकर, रितादा लोबो आनी संदीप मांद्रेकर, तसोच कॉपटेड मेंबर सुभाष हळणकर हेंच्यांनी म्हाका फूल सपोर्ट करून आयज सरपंच पदार म्हाका इलेक्ट केल्लो आसा. तेन्ना हांव तांकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच माननीय आमदार रोहन भाई हेका चडान चड, तेज्या शिवाय हें जावचें नासलें, तेका लागून तेका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आयज तेचो सपोर्ट घेवन तेच्या बरोबर रावन आयज आमी तेजे बरोबर 12 वर्सां आयज तेच्या बरोबर रावन तेजे सपोर्ट घेवन आमी आयज तेजे बरोबर आसा, सदांच तेजे बरोबर आसतले, फुडें बी आसतले. तशेंच आयज खुबशी डेवलपमेंट कामां सुकरान जावंक ना. कित्याक जावंक ना? कित्याक 4 4.5 वर्सां सरपंच एक पयलीं जाल्लो वजरकर म्हूण, आयज तेका लागून सुकूर खंय तरी फाटीं उरलें. तो आमदाराच्या अगेन्स्ट वचोन सेपरेट पंचायत केल्ली. तेतूंतले आयज आमचे दोग जाण येवन आमची पंचायत आमदाराची जाल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता तेणी एक्स सरपंचान आमी चिंतलेलें कितें, तो बीजेपीन गेल्लो, तेणी आमी चिंतलेलें खुबशीं कामां डेवलपमेंट तो करतलो म्हूण. सादारण सादारण एक सादें गोश्ट सांगता, हांगासर मल्टीपर्पज एक ग्रावंड, व्हडलो ग्रावंड आसा. आमी चिंतलो तो करतलो म्हणून बीजेपीन वचोन, पूण एक सादें कसलेंच डेवलपमेंट सुकूरान केलें ना. तेका लागून सुकूरान आयज खुबशीं डेवलपमेंट फाटीं उरली. सुकूर खंय तरी फाटीं उरलें. आयज दुसरे पंचायती आमदारा कडेन आहा त्यो खंय तरी फुडें पावल्यो. ते तुमकां खबर आसतली, फाटल्या दिसांनी सीएमान येवन कितलीशीच डेवलपमेंटाची इनॉग्रेशन केलें, फावंडेशन स्टोन घातले. तशेंच हो ग्रावंड आमदारान पावरान बीजेपीन वचोन हो ग्रावंड 2-3 दिसां भितर इन्स्पेक्शन करून हो ग्रावंड चालीक लायिल्लो आसा. तसोच हो ग्रावंडा खातीर आमी आमदारा कडेन खूब आमदाराच्या फाटल्यान लागून आमदाराक प्रॉमीस सांगून आमदार आमकां प्रॉमीस केलें कितें एक ग्रावंड जाता तितलो बेगीन इनॉग्रेशन करता म्हणून. तशेंच तशेंच सुकूरान खुबशे आतां हॉट मिक्सींग चालू जावपाचें आहा, थोडी जाल्या बी. अरावंड पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सी 23 कोटीची हॉट मिक्सींग काम चालू आहा. तेका लागून चड करून आमदाराचें चडान चड देव बरें करूं म्हणटा.